पापलेट आनी माणक्यो घेवन ते फ्राय केल्या आनी हुमण केला तेजी रेसिपी दाखयता। पापलेट उजरोवन घेतला, ताका मीठ लावन दवरता। माणक्यो अर्द कील घेतल्यात, त्योवूय उजरोवन ताका मीठ लावन दवरपाक जाय। माणक्यो फ्रायूय करतली आनी चिलीय करतली म्हणून ते सेपरेट केल्या आनी ताका सेपरेट मीठ लावन दवरता। पापलेटाच्या बोडकांचें हुमण करतली ती आतां मिरसांग काडल्या, ती मिक्सरान घालूंक जाय आनी इल्लें उदक घालूंक जाय आनी बारीक वांटून घेता। एका तोपान मिरसांग काडल्या ती गॅसीर दवरून घोळोवन घेवपाक जाय आनी आपलें कितकें दाट पातळ जाय त्या प्रमाणे ठेवपाक जाय। चवी पुरतें मीठ घालता। दोन हरवी मिरची चिरून घालपाक जाय। आतां हुमणाक खतखतो येयलो, आतां नुस्तें मिठाक लावन दवरलेलें तें धुवन घेवपाक जाय आनी तें आतां बोडकां घालता तितून। नुस्तें घालतकूच एकदां खतखतो येयलो काय ना मागीर गॅस बारीक करून दवरपाक जाय। वांटा आसतना आमटाण घातलेली म्हणून आतां दोनूच सोलां घालता। 5-7 मिनटां शिजलें म्हणटकूच जालें तें बोडकांचें हुमण रेडी। आतां माणक्याची चिली करता, गॅसीर कायल दवरून 5-6 चमचे तेल घालपाक जाय। तेल तापलें काय ना आलें लसणीची पेस्ट घालूंक जाय 1 चमचो। 3 हिरवी मिरची घातल्या ती चिरून घालता तितून। आतां ती 2 मिनटां त्या तेलार परतून घेवपाक जाय। 3 कांदे घेतले मिडियम सायज, ते उबे चिरून घेवपाक जाय आनी ते घालता आतां। कांदोय आतां बरो 2-4 मिनटां परतून घेवपाक जाय। एक डब्बू मिरची उबी चिरून घालपाक जाय। आतां तितून धुवन निसतात दवरलेल्यो त्यो माणक्यो घालता। माणक्यो आतां बऱ्यो परतून घेवंक जाय कांद्याचेर 2-3 मिनटां। धाकण दवरून 5 मिनटां पयलीं शिजोवन घेता। अर्द चमचो हळद पावडर घालता। 1 चमचो मिरची पावडर घालपाक जाय। अर्द चमचो गरम मसालो। चवी पुरतें मीठ घालता। आतां तें सगळें पयलीं मिक्स करून घेवपाक जाय। अर्द चमचो सोया सॉस घालता। अर्द चमचो रेड चिली सॉस। आतां तें सगळें मिक्स करून घेता आनी तितून इल्ली ओली कोथमीर घालता। आतां ती सुकी जावन येयली, जाली ती माणक्याची चिली रेडी। नुस्तें 2-4 खेपो धुवन घेवपाक जाय। चवी पुरतें मीठ लायता। 2 चमचे मिरची पावडर लावपाक जाय। अर्द चमचो हळद पावडर। 4 चमचे आमटाणीचें उदक। सगळें अशें मिक्स करूंक जाय आनी अर्देवर सायडीक दवरपाक जाय।
5-6 चमचो रवो घेतला, ताका तर सगळे फोडींग रवोलान घेता. गॅशीर कायल दवरून तेल घालपाक जाय. तेल तापलें काय ना एक फोड कायलीर घालपाक जाय. पाच मिनटां जातकूच परतून घेवंक जाय आनी परत तेल इल्लें घालूंक जाय आनी परत भाजून घेवंक जाय. अशें करून दोनूय सायडींनी बरी चरचरीत भाजून घेवंक जाय ती. जाले ते पापलेट फ्राय रेडी. माणक्यो फ्राय करता, मिठाक लावन घेतलेले ते धुवन घेता आनी निसतात थेयता आनी मागीर ताका मसालो लायता सगळो. चवी पुरतें मीठ लायता. 1 चमचो मिरची पावडर, अर्दो चमचो हळद पावडर, 3 चमचे आमटाणीचें उदक, सगळें मिक्स करून घेवपाक जाय. अर्दे वर अशें सायडीक दवरता. आतां माणक्याच्या कुडक्यांक सगळ्यांक रवो लावन घेता. गॅशीर तवो दवरून 5-6 चमचे तेल घालपाक जाय. तेल तापलें काय ना सगळे कुडके घालपाक जाय माणक्याचे तेजेर. धापून दवरून 5 मिनटां शिजोवन घेवंक जाय. आतां ते परतुपाक जाय आनी परत 5 मिनटां भाजून घेवंक जाय. अशें करून ते चरचरीत भाजून घेवपाक जाय. जाल्यो त्यो माणक्यो फ्राय. नुस्त्याची थाळी रेडी आसा. तुमकां तर व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करा.